देव बरो दिसतो आमकां सुमेस्तांक. अब्राम देवाच्या दिश्टीन नितीवंत जालो. कशें? भावार्था वरवीं मात्र. ताणें केल्ल्या खंयच्याय कामा वरवीं न्ही, बगर ताणें दवरल्या देवाक थंय दवरलेल्या भावार्था वरवीं तो नित्यवंत जालो. आज एक मनीस काम करता आनी ताका मजुरी मेळटा आनी ती मजुरी ताका मेळचें हक्क जावन आसा. पूण आज आमी नितीवंत जाल्ले, आमी खंयचेंय काम करना, आमी बरें काम करना, आमी बरें ह्या संवसारांत कितेंय दान धर्म मागणें उपास केल्ले वरवीं आमकां मजुरी जावन नितीवंतपण मेळूं ना. बगर वावर केल्लो जेजू क्रिस्तान जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नितीवंतपणा वरवीं, जेजू क्रिस्तान त्या कुर्सार तो वावर केला. ताणें थंयसर ताच्या रगतान आमकां धुवन नितळ केला. तो घायेला, तो कश्टाला आनी जेजू क्रिस्ता थंय दवरलेल्या भावार्था वरवीं आमकां उचीत देणें जावन नितीवंतपण लाबलां. आज आमचें बरीं कामां न्हय आमकां सोडवून दिल्यांत, बगर जेजू क्रिस्ताचें बरें काम, जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा वरवीं आमकां सोडयल्ल्या वरवीं आज आमी नितीवंत जाल्यां ताचे थंय दवरलेल्या भावार्था वरवीं मात्र. वय एक कुनिगार जर तर ताचे थंय कितेंय बरें काम ना म्हणून आमी चिंत्या, ताका तर सोडवून ना गी. खंडीत जावन जर तर ताका शुभ वार्ता, जेजू क्रिस्त तुज्या बदलाक मेला, तो पुनर्जीवन जाला म्हणून जर तर ताका ही सुवार्ता मेळत जाल्यार, जर तर तो पाताक वळखून वयसो म्हाका बोक्षी म्हणून तो येत जाल्यार ताचे लागीं बरें काम कितेंच ना जावं पुरो. पूण ताणें दवरलेल्या भावार्था वरवीं देव ताका नितीवंत म्हणून आपयता. वय देव बरो जावन आसा, कित्याक जेजू क्रिस्ताचें बलिदान कोण स्विकार करता ताचे थंय देव थंयसर ताका बक्षिता, ताचे गुन्यांव तो बक्षिता. जांचे गुन्यांव बक्षिल्यांत, जांची पातकां पुसून काडल्यांत, ती भागी जावन आसात. वय आज आमी बायलांनी बगर आमचे भितर देव पळोवचो जावन आसा. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमच्या कुडीचो प्राण काडतेल्या पासत तुमी भियेनाकात. बगर तुमी भियेया, तुमचो आत्मो सस्तीक उज्यान नाश करूंक अधिकार आसच्या त्या बापाक तुमी भियेया. कित्याक म्हळ्यार आज आमी भिवून चला जे म्हणून न्ही, बगर आमचो आत्मो नासाच्या वाटेन आसल्यार, आमी नासाच्या वाटेन चल्ल्यार, कोणाक योग्य रितीन आसल्यार जेजू क्रिस्ता मारिफात ताणें आमकां सोडयलां. आज गिरबोच्या प्रास तुमी मोलादीक तुमचे माथ्याचे केस लेगून मेजून दवरल्यात म्हणटा. वय आज आमी मोलादीक कशें जाल्यां जेजू क्रिस्ताच्या रगता वरवीं. आज जेजू क्रिस्तान आमकां मोल दिवन सोडयलां. आज भांगार रुपें कितेंय माती दिवन सोडोवना, बगर जेजू क्रिस्ताच्या मोलीक रगत दिवन ताणें आमकां सोडयलां. तर भाव भयणीनो, आमकां सस्तीक जिवीत मेळिल्लें आमच्या प्रयत्ना वरवीं न्ही, आमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं न्ही, बगर देवान दिल्लें उचीत देणें. तर आमी कितलें तर खालती जायचें. वय आमी खालती जावया, तवळ देव आमकां वर्तो करता. आमेन.